नमस्कार. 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 पुण्यश्लोक अहिल्याबाई होळकर नारी शक्ती सन्मान हाच्या खासा कार्यक्रमांक आमच्यामध्ये असत राज्यसभेचे खासदार म्हणजे मित्र श्री सदानंद शेट तानवडे. तो कार्यक्रम ज्यांच्यानी हांगासर आयोजन केला श्री अमेय आमशेकर द प्रेसिडेंट ऑफ द समृद्धी फाउंडेशन, आमचे DRDAच्यो साऊथ गोवा डायरेक्टर दिपाली नाईक, त्याचबरोबर संगम पाटील, उपस्थितापैकी असलेले सगळे आमचे काउन्सिलर, सरपंच, पंच आणि म्हज्या मोगाळ भयणीनो आणि भावानो, पत्रकार मित्र, सगळ्यात पयली हांव राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर हांकां नमन करता आणि आयच्या कार्यक्रमांक खरोखरूच हांव समृद्धी फाउंडेशन आणि DRDA हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. एक ताळी जावची समृद्धी फाउंडेशना खातीर ज्यांच्यानी हो कार्यक्रम हांगासर आयोजन केला. आणि कार्यक्रम आयोजन करता आसतना आमी पळयता की 3 भगिनींचो म्हणजे राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर हांच्या नांवान तांकां पुरस्कार दिवन त्यांचो फेलिसिटेशन केला. आणि हो कार्यक्रम इतक्याचेरूच दवरूंक ना, तुमकां इतक्याय जाणांक जर हांगासर आपयले आसत जाल्यार तुमकांय बी जेका आमी टेक अवे म्हणटा, कितें तरी घेवन घरा वचूंक जाय. आणि ते घरा घेवन वचपा खातीर तुमच्या मदीं बरी 3 जाणां स्पीकर सनिशा फळदेसाय, सुचिता भंडारी आणि विद्या गावडे. हांव आत्ताच सनिशा फळदेसाय कडेन उलयतालो की तूं कित्याचेर उलयतलें काय म्हणून. ताणें म्हाका सांगलें द सोशल मिडिया आणि सेल्फ हेल्प ग्रुप ह्या विशयाचेर आपूण उलयतलें म्हणून. अहिल्याबाई होळकर हांचेर आमचे विद्याबाई गावडे उलोवपाचें आसा. त्याच बरोबर सुचिता भंडारी ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर द सेल्फ हेल्प ग्रुप इन अ ग्लोबल मार्केट. म्हणजे तिनूय विशय तुमी जर पळयशात जाल्यार तुमी करता तें काम कशें बऱ्या पद्दतीत करपाचें, तुमी जें काम करता ताका बऱ्या पद्दतीत फायदो कसो जावपाचो ह्या विशयी तेंचो तिगाय जाणांचो टॉक आसा. नक्कीच तांच्या उलोवण्याच्या उपरांत तुमकां तिगांयक खूब फायदो जातलो. आणि डेफिनेटली हांव थोडोसो गडबडीत आसा कारण म्हज्या घराचो कार्यक्रम मडगांव लायला आणि त्या कार्यक्रमाक वचपाक जाय म्हणून हांव गडबडीत आसा. आमची जी तिगाय जाणांचें तेंचें फेलिसिटेशन जालां तांकांय बी तुमच्या मुखार उलोवपाची गरज आसा कारण तेंचो एक्सपिरियन्स वास्ट आसा. म्हणजे आणि तेंचो एक्सपिरियन्स हो तुमच्या मुखार येवप होय तितकोच गरजेचो आसा. आणि म्हणून तर आमी म्हणटा आशाताई सावर्डेकर आसतले, पल्लवी साळगांवकर आसतले किंवा आमची डायरेक्टर आसतली, ह्या तिगाय जाणांनी आपलो एक्सपिरियन्स हो तुमच्या कडेन शेअर करप खूब गरजेचो आसा. आशाताई सावर्डेकर म्हणजे ज्यो संजीवनी फाउंडेशन चलयता, हांवेनय बी तेंचें लागच्यान काम पळयलां. हांवें तेंच्या NGO विजीट दिल्या म्हणून हांव सांगता की एक ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपाचें काम ती स्वताहून करता. ह्युमन रिसोर्स कसो, सगळ्यात पयलीं होम नर्सींग हो कोर्स तसो तेंच्या संजीवनी फाउंडेशनांतल्यान तेंच्यांनी सुरू केलो. आणि होम नर्सींग जेका आमी म्हणटा डे केअर जाय पडटा घरा कडेन, त्यो पयलीं होम नर्सींग आनी कोण चलयनाशिल्ले. नर्सींग करप रेगुलरली 3 वर्साचे 4 वर्साचे डिफरंट. आणि घरा कडेन जो बेड रिडन पेशंट उरता ताज्या खातीर होम नर्सिंगाची गरज आसा. आणि ती होम नर्स जी जाय आसता पळय न्ही, तिका पयलीं ट्रेनिंग दिवपाचें काम आशाताई सावर्डेकर हांच्यांनी आपल्या संजीवनी फाउंडेशनांतल्यान केलें. जेका कोण ना आणि जेका बेड रिडन आसा, जेका गरज आसा ताका सांबाळपाचें काम संजीवनी फाउंडेशनांतल्यान त्यो करतात. आणि खरोखरूच सांगता तांची तोखणाय करीत तितकी थोडी आणि डेडिकेटिवली हें काम कंप्लिटली समर्पण भावनेंतल्यान त्यो खूब वर्सां जालीं करीत आसा. म्हणून योग्य पुरस्कार दिवपा खातीर तुमी व्यक्ती सिलेक्ट केली त्या खातीर हांव परत एकदा आशाताई सावर्डेकर आणि ती दोगांयचे उरलेल्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. उरलेली 2 जाण बाय पल्लवी आणि आमची डायरेक्टर हांच्या बद्दल तुमकां सांगपाची गरज ना. पल्लवी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत महिलांचो कार्यक्रम म्हटलो काय सदोदीत फुडें आसता. आणि यंग एंटरप्रिनर्स कशा पद्दतीत फुडें हाडप आणि विशेष करून महिला एंटरप्रिनर्स कशा पद्दतीत प्रमोट करप हो सातत्यात म्हणजे ते आपल्या वेगवेगळ्या ह्या सब्जेक्टाचेर उलयत आसा. डेफिनेटली ती तिगाय जाणां तुमच्या कडेन संवाद सादतली. ताज्या उपरांत उरलेल्या 3 जाणांचो टॉक हो तुमच्या बरोबर जातलो. पण आयच्या हेच्या खातीर राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकरूच कित्याक? आमकां कोणूय म्हणटलो की आमी राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर कित्याक? राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर इतक्याच खातीर कारण ताका राष्ट्रमातेचो दर्जो वगीत मेळूंक ना. 18व्या शतकात स्वताचो घोव पिड्ड्यार जाल्या उपरांत सती वचपाची परंपरा आशिल्ली. बट ती न वता तिणी ठरयलें की हय हें राष्ट्र हें राज्य आपलें आपुणूच उलोवपाक शकता. म्हणून पयल्यो वुमन लिडर
ज्यांच्यांनी हे राज्य चलोवपाची संद आनी शक्ती दवरली आनी ते चलोवन दाखयल्लें. म्हणजे होळकर फॅमिलींतल्यान जेन्ना तांचो पती एक्सपायर्ड जालो तेन्ना तांच्यांनी स्वता त्या राज्याची धुरा ही इट इज एन मालवा राज्य स्वताची त्या राज्याची मालवा राज्याची धुरा स्वताच्या हातात घेतली. आणि इतकेच न्ही, लढाई करण्यापासून ते टेम्पल बांदण्या पर्यंत ह्यो सगळ्यो गजाली स्वता फिल्डार वचून करताली. तिजो बरेचशे फावटी म्हणजे राजमाताचो फोटो जर तुमी पळयशात जाल्यार तो तलवार हातार घेवनूय दिसता आमकां आनी लिंग हातांत घेतलेलें दिसता. आनी बरीचशीं देवळां ही आमी जी आतां म्हणटात ती कितलींशींच देवळां म्हणजे ही देवळां तेन्ना अहिल्याबाई होळकर राष्ट्रमाता हांच्यांनी बांदली. पण तेची हांव खासियत मुद्दामून सांगता आनी वीच आमकां वेरी मच लिंक आसा गोंया खातीर ती खंयची ती सांगता हांव. एकूच आसा की तांच्यांनी तुमी आज महेश्वरी साडी घेता, बरोबर आहे काय ना? खूब जाणांक महेश्वरी साडी घेवपा खातीर आवडटा. महेश्वरी साडी ही जर सुरू कोणी केली आसत ती मालवा राज्यांत महेश्वरी ह्या गांवांत अहिल्याबाई होळकर हांच्यांनी सुरवात केली. तांच्यांनी कित्याक सुरवात केली तर महिलांक खंय तरी बिझनेस मेळचो, महिलांक खंय तरी उद्योग मेळचो आनी तांकां 4 पयशे मेळचे, तांचो उदरनिर्वाह जावचो म्हणून तांच्यांनी सुरवात केली. आनी कालांतरांत आमी पळयता की महेश्वरी साडी इज वन ऑफ द टॉप साडी इन आवर कंट्री. म्हणजे ती देश विदेशांतूय पावली. बट तेची सुरवात आनी तेची नीव फावंडेशन हें अहिल्याबाई होळकरांनी घातलेलें आनी आज आमी मोठ्या उमेदीत ती साडी सगळीं जाणां घालता. म्हणजे अशा पद्दतीन तांच्यांनी म्हणजे टॅक्स कमी करपाचेंय काम केलें, महिलांक रोजगार दिवपाचेंय काम केलें. हांवें फक्त गोंया कडेन लिंक इतक्याच खातीर म्हटलें कारण म्हाका अभिमान आसा. कुणबी साडी जी बंद जाल्ली म्हणजे तुमी पळयशात, म्हाका 7 वर्सां कंप्लीट जायत येता. 7 वर्साच्या पयलीं जर कोणी कोणाक विचारलेलें कुणबी म्हणजे कितें काय म्हणून कोणाक खबर नाशिल्लें. फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळांत आमच्यो भगिनी कुणबी साडी घालता आसतना म्हाका पळयला, वीच इज अ प्रावड मोमेंट फॉर मी की कुणबी साडी घालतात. आनी ही आमची नाबार्डची चॅरमॅन आशिल्ली उशा रमेश म्हणून. आनी ती जेन्ना नाबार्ड चॅरमॅन गोंयांत आशिल्ली तेन्ना तिणी कुणबी साडी स्वता पयलीं वेअर केली आनी तिणी सहज पोस्ट घातलो ऑल इंडिया लेवलाचेर. आनी तिणी सांगलें की कुणबी साडीची कॉस्ट आपल्याक 4,000 रुपया मेळटा म्हणून. 4,000 रुपया कुणबी साडीची कॉस्ट म्हणजे हायेस्ट प्रायस हो तेन्ना गेलो. आमकां कोणाकूय दिसत की ती 200 रुपयाची साडी बीन म्हणून. आमी ज्या पद्दतीन मार्केट करतले, ज्या पद्दतीन फॅशन करतले, ज्या पद्दतीन ती डिझायन करतले तितकी तेजी कॉस्ट वाडटा. अहिल्याबाई होळकरांचेर बायविद्या उलयतलेच, बट फक्त हांवें तिजो गोंयाक लिंक आसलेलो विशय इतक्याकूच सांगलो हांवें. खंयचोच विशय ल्हान नासता, फक्त तो आमी घेवन फुडें वचप आसता. आनी आमी घेवन फुडें जर गेलीं आसत जाल्यार तेज्या पासून कितलेशाच मोठ्या प्रमाणांत आमी आमचें नांवूय करूं शकता, आमी आमचो इन्कमूय करूं शकता. आनी तेंच विजन हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेंतल्यान आमी खूब जाणांक म्हणजे आमच्या RDAच्या मार्फत तुमकां संद उपलब्ध करून दिवपाचें काम आमी केलां. आमी सातत्यान म्हणटा एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचें काम आमी करूंक शकतले. फुडें वचपाचें काम हें तुमी करपाचें आसता. आनी घरा कडेन कोणाच्या संद येवची ना, ती संद घेवपा खातीर घरांतल्यान भायर सरचें पडटा. आनी ती संद जर आमी घेतली आसत जाल्यारूच आमी फुडें वचूं शकता. म्हणजे अहिल्याबाई होळकर जिच्या फाटल्यान आपलो पती उरलो ना म्हणून ती घरा कडेन रावली ना, बट तिणी राज्य चलोवन दाखयलें. त्या राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर हांची जर आमी प्रेरणा घेतली आसत, थोडी सुद्दां प्रेरणा घेतली आसत जाल्यार तुमकां तेंको दिवपाक तुमचे घरचे आसात, तुमची फॅमिली आसा, सरकार आसा. आनी आयज तर म्हणजे आमी जेका म्हणटा सुशासन आसलेलें सरकार आसा. अशा पद्दतीचें इतकें म्हणजे महिला सशक्तीकरण करपाचें सरकार हाज्या पयलीं केन्नाच नाशिल्लें, त्या पद्दतीचें सरकार आसा. आनी म्हणून तुमी सगळ्या जाणांनी एकदम फुडें वचपाची गरज आसा. तुमकां जो तेंको जाय, हांव खंयच्याच स्किमी आनी योजनांत वचना. म्हाका लाडली लक्ष्मी आनी ग्रह आदारूय सांगपाची गरज ना. आमी दुसरी गजाल आमकां EDCच्या मार्फत मेळपी 2% रेट ऑफ इंट्रस्ट लोन हातूंतल्यानूय आमकां आमच्या पांयार उबी रावूं येता. अन्नपूर्णा सारकिल्या योजनेंतल्यान आमी कॅन्टीनूय चलोवं येता. लखपती दिदी आनी द्रोण दिदी ह्या कन्सेप्टांतल्यान आमी खूब जाणां फुडें वचूं येता. आमच्या मदल्योच महिला आसात की ज्यांच्यांनी फॉरेन कंट्रीचे टूर हे गव्हर्मेंटाच्या आधाराचेरूय केले. आमच्यांतल्योच महिला आसा
की ज्यांच्यांनी 1 लाखापेक्षा चड इन्कम हे आपले करून दाखयले. हे पॉसिबल आसा. फक्त ताका जाय म्हणजे ताका जाय ते व्हील जाय, वील पावर जाय आणि ती वील पावर आसत जाल्यार ते पॉसिबल आसा. आतांच बाब खासदार उलयले त्या प्रमाणे ह्या सरकारान खंयसरूच कसल्याच गोष्टीची कमी करूंक ना. म्हणून हांव फक्त वता आसतना 3 गोष्टीची तुमकां परत एकदा याद करता. म्हजें घर ही योजना आमी आमचे रावतें घर हे रेग्युलरायज जावचें म्हणून काडला. ताजो कार्यक्रम आज आमच्या मडगांवांत आसा. दुसरो हेल्थ विथ आयुर्वेदा हो प्रोग्राम आमचो गोंयांत सुरू आसा. परत आसा तसो आमी 1 म्हयन्या खातीर वाडयला. म्हणजे ज्या कार्यक्रमाच्या मार्फत तुमच्या हेल्थाची काळजी म्हणजे आमी सहसा आमच्यो महिला भगिनी आपल्या हेल्थाची काळजी घेयना आनी आमी फाटले फावटी जेन्ना चॅक बाय दोतोर 1.0 आमी प्रिवेंटीव हेल्थ चॅकअप कर म्हटलेली तेन्ना गोंयांतल्यो 50,000 महिला भगिनींनी स्वताचो चॅकअप वचून केलो आनी तातूंतली जवळपास 5% तांकां फुडली ट्रिटमेंट घेवची पडली. कोणाक ट्युमर जाला, कोणाक BP वाडला, कोणाक डायबिटीज जाल्या आनी ताका लागून म्हाका बरें दिसता की निदान 50,000 महिलांक आमी हॉस्पिटला बरें जाल्या उपरांत भितरल्या एक 5-10%क ट्रिटमेंट घेवप बरें पडलें. तेंचें हेल्थ बरें उरलें. आनी तसोच आतां हेल्थ विथ आयुर्वेदा फ्री ऑफ कॉस्ट तुमकां ट्रिटमेंट 15 दिसाची फुकट, तुमकां गायडन्स एडवायस फुकट, पंचकर्म फुकट. आयुर्वेदीक म्हणजे तुमी इन प्रायवेट आयुर्वेदाच्या डॉक्टराच्या बरोबर सुद्दां नॉट ओन्ली इन द गव्हर्मेंट बट हे फुडलो आनी 1 म्हयनोभर चलत उरतलो. हे एक्याच खातीर तुमी जर 2 दिसाच्या पयलींचो पेपर वाचला आसत जाल्यार त्या 2 दिसाच्या पयलींच्या पेपरांत आमी म्हणजे जवळपास 50% पॅरामिटरान देशाच्या एवरेजान फुडें आसा. म्हणजे देशांत जर 10 लोकांक डायबिटीज जाता आसत जाल्यार गोंयांत 15 लोकांक जाता. देशांत 10 लोकांक जाता जाल्यार गोंयांत 15 लोकांक जाता. देशांत 10 लोकांचें जर प्रेशर वाडटा आमचो 15 लोकांचो वाडटा. ओके. आतां हे कित्याक? हाका वेगवेगळीं कारणां आसा. हांव त्या कारणांनी वचना. आमचो लठ्ठपणा वाडपाक लागला. म्हणजे आमचो मोठेपणा जो आहा पळय न्ही हो वाडपाक लागला. आमी सुशेगाद म्हाका दिसना म्हणजे हांव अशें म्हणचो ना, हांव आरोप करिना कोणाचेर बट हे आमच्या स्वताच्या आरोग्या खातीर आसा. ही धोक्याची घंटा आसा. ही धोक्याची घंटा आसा आपल्या फॅमिली खातीर आनी आपल्या खातीर. आमी जर आतां पासून काळजी घेतली, आमच्या डायटांतली शुगर आमी बंद केली, आमच्या डायटांतलें तेल आमी बंद केलें आनी आमच्या रेग्युलर प्रॅक्टिसान आमी थोडो वेळ तरी आपल्या खातीर काडलो, योगा ध्यान धारणा किंवा वॉकिंग आनी हे चालू दवरलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता येता तें नॅक्स्ट जनरेशन हें हेल्दी जनरेशन जावपाक जाय. म्हणून आमचो प्रयत्न आसतलो. आमकां वखदाचेर पयशे मोडचे पडचे न्ही. ओके. ताज्या खातीर सगळ्या जाणांनी प्रिकॉशन्स घेवची. म्हणून हेल्थ विथ आयुर्वेदा ह्या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट जायात. तितूंतलो रुटीन डे कार्यक्रम हो समजून घेयात आनी तो प्रॅक्टीस करात. आनी तिसरो वीच इज इन ग्रीन गोवा क्लीन गोवा हे मिशन मोडाचेर आमी चालू केलां. 5 जून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत 10 लाख आमी झाडां लायतले. आपूण आपलें झाड लायलें काय ना हें आपूण ठरोवपाचें. प्रत्येकान मिनिमम 1 झाड लावचें. झाडां आमी फुकट दिता. तुमकां जाय म्हणजे वेगवेगळीं झाडां जी गोवन ओरिजीन म्हणजे आमी जाका म्हणटा की जांबळ आसतली, चीज आसतली, पिपळ आसतलो, वड आसतलो किंवा आमी हिरडा आसतलो, भेडा आसतलो, आवळा आसतलो, अर्जून आसतलो. म्हणजे ही बरीचशीं झाडां. कोणी म्हाका विचारलें अर्जुनाचें झाड कसलें काय म्हणून बरेच जाण विचारतात. म्हणजे म्हाज्या गांवांत हांव ल्हान आसतना 40 ते 50 अर्जुनाचीं झाडां आशिल्लीं. आज पळोवंक वता जाल्यार एक सुद्दां दिसना. आनी वीच इट इज एन मोस्ट वखदी झाड तें अर्जून. म्हणजे कोणीय सांगतलो पळयल्यार ही झाडां आमी परत एकदां ग्रो करपाक जाय. म्हणून आमी रस्त्या सायडींतल्यान लावपाक सुरवात करता. फ्रॉम द नॅशनल हायवे, स्टेट हायवे एंड देन डिस्ट्रिक्ट हायवे. बट म्युन्सिपाल्टींतल्या किंवा महिलांच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी आपल्या गांवांत वाड्यार ओपन स्पेसी ह्या सगळी कडेन आपूण इनिशिएटिव्स घेवचो. झाडां प्रोवायड आमी करतले. लावपाचें काम तुमी करचें. ग्रीन गोवा क्लीन गोवा फॉर द फ्युचर जनरेशन, फॉर द नॅक्स्ट जनरेशन दवरपाची जबाबदारी आमची आसा. आनी तेंय बी आमी हे सगळे जाण आपलें हेल्थ सांबाळटले आनी गोंयचें हेल्थ सांबाळटले. ही जर आमी काळजी घेतली आसत नक्कीच आमी हांव परत एकदां म्हणजे ह्या कार्यक्रमाक खूब खूब शुभेच्छा दिता. खूब म्हाका आवडलो की समृद्धी फावंडेशन आनी आमचे DRDA हांच्यांनी घेतलेली इनिशिएटिव्स ही खूब खूब अभिनंदनास पात्र आसा. हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तुमी सगळीं जाणां ह्या कॅम्पेनिंगान ह्या तिनूय गोश्टींनी म्हणजे जाका हांवें म्हटलां म्हजें घर आसतलें, हेल्थ विथ आयुर्वेदा आसतलें किंवा क्लीन गोवा ग्रीन गोवा ह्या मिशनांत म्हज्या बरोबर आसतली काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार बरोबर म्हज्या बरोबर हात वयर करात सगळीं जाणां नेटान. भारत माता की
भारत माता गे वंदे वंदे राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकरांचा राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकरांचा खूप खूप धन्यवाद.